वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळीं कशी आहे तुमी? हाय न्हू बरी? आमी हाय सगळीं बरी. आनी ते दोळ्यान दोंगर वयता तेका लागून अशें अशें कोता. खूंय गेलोले खूंय वचोना, वचपा न्हेसलोली बेगीन ते पार्सल दिवपा वचो जालें. सो तो मनशाक फोन केलो न्हू, सो ते रिसीव करूं ना. सो ती बिजी आलोली मिसा बी गेलो दिसता, मागीर तेजे उपरांत शॉपिंग बी गेलोली. सो तेणी म्हाका आतां फोन मारलो 12:30 जाल्यार मागीर सांजची येता म्हूण. सो आतां तशें कितें सांजची वयतली. सो दाखयता तुमकां खूंय वयता कितें तें. मॅफी काय कितें हाडला तें ऑलरेडी शेअर केलें न्हू तुमकां. आनी न्हू खूब जर म्हाका दिसतालें ऑनलायन हांवें लायटी खुंयसून हाडल्या, कश्यो हाडल्या कितें न्हू. सगळी न्हू लायटीच्या डिस्क्रिप्शनान न्हू हांवें लिंक दिलो आहा. ओके, फ्लिपकार्टाचेर लिंक दिलो आहा. थिंगसून तुमी बाय करूं जाता. ओके, डायरेक्ट ते लिंकाचेर क्लिक करा, डायरेक्ट तुमी त्या प्रोडक्ट्साचेर पावतली. आनी प्रोडक्ट्साचेर पावले उपरांत तुमी डायरेक्ट थिंगसून परचेस करा. तुमी आनी सेपरेट वचून परचेस करपा मागीर सोदपा बी प्रॉब्लम जाता न्हू, एपाचेर वच सोद बी म्हणून. सो तेका लागून हांवें डायरेक्ट लिंक दिलो आहा, डायरेक्ट एपाचेर सावन लिंक दिलो आहा. सो ते लिंकार ओपन केल्यार डायरेक्ट तुमी ते प्रोडक्ट्साचेर पावतली आनी थिंगसून तुमी मागीर परचेस करूं जाता. ओके, आनी आतां फिमो कोता, फिमो बटाट घालून रेड कोता. आतां जाले 2. आतां भायर सरताय आमी सगळीं थंयता ते पार्सल दिवपा. सो तेका फोन मारलो तेन्ना म्हाका 4 यो म्हूण. सो पयलीं मारगांव म्हाका थंय थोड्यो वस्तू उरल्याय तेगे घेवपाच्यो. सो म्हाका मारगांव पयलीं वचों जाय, तेका लागून बेगीन भायर सरताय. मारगांव शॉपिंग करतलें आनी मागीर व्हरोन दितो तेका आनी दाखयता तुमकां. ओके, मागीर मेळटा. डॅनाक न्हेसयला, हांव न्हेसलें, केंस उगोवपा उरलें. म्हाका न्हू हेअर कट करूं जाय, मागीर फोरहेड न्हू चड व्हडलो कसो जाला. सो फोरहेड सो फ्रिंग्स कितें अशें करूं जाय हेअर कट. चोय कशें कितें जाता तें. ओके, मागीर मेळटा आनी चोय कशें कितें जाता तें. केंस चोय कितू सॉफ्ट जाल्या. कंडिशनर हांव लायना, म्हाका पासियेंस ना म्हणून, पूण विथआवट कंडिशनर मागीर केंस सॉफ्ट वयल्यार ते DIY कोता. सो DIY कशें कोता कितें कोता तें चोवपा जाय जाल्यार ग्लॅमकल चॅनल चोया. सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी चोया थिंगा कितें कोता हांव केंसां तें. ओके, मागीर मेळटा. सो गाय जायचे चिकू न्हिदलो आमगेलो. पयलीं गेली चिंचोण्या, मागीर वार्का, मागीर बाजरान थोडे एपार हाडपा. कितें म्हाका पोपाय येता आसलोली, पोपाय मेळना म्हाका. आनी थोड्यो एपार गेलो, मागीर येयलीच. आतां सूप ऑर्डर केला, हॉटांसा सूप. आनी ते रावले गाडी आक्षी. गारपावन दाखय तुमकां कितें हाडलें मोडगोवचें. पेरां हाडले, पेरां. ओके, दाखयता मागीर मेळटा. तो आयलो ते ताता केलो न्हू रे. हां, हाडले ते फ्रेश कोरियांडर हाडल्या, पालक, बटाटे, गाय, पेरां, आपोल. हेजे आमकां घालपा जाल्यार दाखयलो तुमकां कितें तें हाडलें तें. बलून फुलोवन दिली आपल्या, फुलोवन दिला. हांवें थिंगा सूप ऑर्डर केलो, 2 मंचाव आनी 2 हॉटेल्सा सूप केलोलो. हॉटेल्सा तीख मातसो न्हू, सो डॅडी तांकां मंचाव सूप केलो. सो डॅडी हाडलें, हांव वचोन हांव गाडयेन बसून रावलें. डॅडी पेमेंट केलो आनी हांव गाडयेन बोसलें. डॅडी जाल्यार तूं हाडटा म्हणून, तूं वच म्हणून गाडयेन. बाबाय गाडयेन आयलो. सो गाडयेन येवन बसलें. सो डॅडी घेवन येयला. डॅडी म्हणून 2 टिफिनान दिला आनी 2 पोतयान दिला. म्हणल्यार गोडे टिफिना काबार जालें आसलें म्हणून पोतयेन घालून दिलें. अशें म्हणून पोतयेन दिताय न्हू सूप घालून, म्हळ्यार ट्रान्सपोर्टून ते हितून घालून दिताय न्हू. सो तशें म्हणलें. मामी म्हणून तरी चॅक करा म्हणून लागली. आनी टिकेसर डिकीन दवरलो न्हू, हितून घायल न्हू, टिकीन दवरलें न्हू. सो हांवें सांगलें आसती रे म्हणलें. आनी घरा वचून आमी येयलीं घरा. शूट केलें सगलें, पण आतां हांव चोवपाक गेलें, पळोवपाक जाल्यार तुमकां दाखयताचे पयलीं दाखयलें तें 2 कंटेनर. आनी कंटेनर आहा ते सूप आहा, मात ते सिल्वर बॅगा बेश्टे हात लायले. पयलें ड्राय चिकन दिलें. हांवें जाल्यार डॅडी म्हणलें हांव असो रिटर्न कर, अशें रिटर्न कर आमकां नाका म्हणलें. चोय तेणी कितें केलें तें. ड्राय चिकन म्हाज्या हार्टान कोण येयलो एकलो जाणटलो, तेणें ऑर्डर केलोलें. तेंगे एक स्पायसी केलोलें आनी मातशें लायट स्पायसी केलो तें.
सूप ऑर्डर केला लो रेटीचे ते चिकन आहा ते हाय रेटीचे पूण म्हाका ते लोकांचे अशें खायला म्हाका बरें दिसना आमकां लायक ना तें सो आतां डॅडी आक्षे गेला पोतून ते चेंज करपाक 2 सगळे धाडले 4 धाडले तुमकां न्यू दी न्यू न्हू हे आमगेले पूण ते तुमी चेंज करून प्रॉपर 4 वस्तू दियाय म्हणलें मागीर नॉन च्या आनी हे मागे मिस्टेक जाल्यार तेंचे थिंगा चॅक करून जाय आहलो न्हू सो ती मागे मिस्टेक जाल्यार चॅक करूं ना सो नेक्स्ट टायम हांव केरफूल जातलें कितें म्हणपाचें बरे भाशेन घरा बी पावली सगळें बरे भाशेन जालें आनी हाल्या 8 तारीख हाल्या फेस्त पणजेचे आनी मारगांव न्हू सो हाल्या बाबा फेस्ताची बाबा हॉलिडे हा सो तो ट्युजडे सोन चोवया डॅडीक जाल्यार लेट स्टार्ट करुया म्हणल्यार आमगेले सगळे रेसिपीज सो हांवें तुमकां दिसतालें कमेंट्स रिप्लाय कोणें करूं ना पूण हांवें अशें कितें चिंतिल्लां डेली ब्लॉग आहा तो डेली ब्लॉग घालतलें तितून हांव रेसिपीज घालता तुमकां ओके सो रेसिपीजूय तितून एड करतलें आनी घालतलें कोणाक चोवपा जाय ती चोयतली आनी कोणाक चोवपा नाका ती मागीर स्कीप करून चोयता येत न्हू सो रेसिपीजूय येतो तुमकां सगळें जें आमी करता तें पेरां हाडल्या खूब कितें कितें रेपाडी हांवें फूल क्रिसमस प्रॉपर वे क्रिसमस करता जेन्ना आमी ल्हान आसतना एक्सायटमेंट आसतालें क्रिसमस अशें करता तशें करता सगळें तशें म्हाज्या बाबागे एक्सायटमेंट चोवन हांव एक्सायटेड जालां आनी अशें करूं जाय तशें करून मम्मा अशें तशें म्हणटा सो तेगे एक्सायटमेंटाचे बरोबर आमी एक्सायटेड आहा सो आतां आमी सगळें स्वीट करतलें जें आमी ल्हान आसतना करतालीं तें आतां कितें एक करतालीं 2 करतालीं मागीर सोडून दितालीं नेवऱ्यो कोरमलां करतालीं उरलेलें आमी सगळें रेडीमेड हाडटालीं दुसरें करून दोदोन केलें दोदोन करतालीं उरलेलें कांय करूं वचनासलें पूण ल्हान आसतना प्रॉपर क्रिसमस सेलिब्रेट करतालें प्रॉपर सगळें स्वीट्स बी करून करतालीं सो तेका लागून सो इपाटीपान प्रॉपर क्रिसमस सेलिब्रेट करतलीं सगळें प्रॉपरली करतलीं सो चोया कशें कितें जाता तें सो वेरी एक्सायटेड आहा आनी आयचो डे हिंगा काबार जाता आनी मेची नेक्स्ट व्लॉगान आनी एक प्रॉब्लम जालो म्हागेलें बाबागेले हांव व्हिडियो घालता न्हू 3 पाटी म्हाका कॉपीरायट येयले 3 पाटी हांवें व्हिडियोज डिलीट मारला आतां 4थी पाटी अपलोड केला आनी सगळें डिलीट मारला म्हाका थोड्योश्यो वस्तू आहाय त्यो 10-15 मिनटाचो व्हिडिओ आहा तो 6 मिनटाचो व्हिडिओ केला आनी सगळें डिलीट केला आनी घायला सो आतां फिंगर्स क्रॉस कोता की ही अपलोड जाल्या प्रॉपर भाशेन म्हणून सो चोवया कशें कितें तें मागीर हो ब्लॉग हिंगा काबार करता ओके सो आयचो दीस असो गेलो सो हाल्याचें चोवया कशें कितें तें टील देन